Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. आयज दुदकार रस्ते आयले, उदकांय इशू घेवन आतां तुमकां खबर आसतली, गोंयांत एक एक इशू जाता, लोक रस्ते येताय. पयले आमगेले आतां जमनी चोताय मू, ते आमी एक्टिविटीन रस्त्यार लोटाय पळय. दुसरे आमी, दुसरे आमी गोंयचो धंदो म्हणटो टॅक्सीकार आसा, ते टॅक्सीकार रस्त्यार जाय. आतां आमी दुदकार येयले, गोवोरमेंटान आमकां दूद हाडले. तुमी तुमी पोट भरपाक त्रास करय आनी आमकांय रस्ते हाडले आनी आमी रस्ते येयले. हेका लागून गोवोरमेंटाच्यो एगेन्स्ट येयले. गोवोरमेंटान थोडे एजंट काडले आनी ते गोवोरमेंट तांकां एजंटां आमगेले धंद्याचे आड येवपा लागलो. की भुरग्यांक सांगपाक लागलो तो की आपल्या एक दोन दीस दी, आपूण गोरवां हाडून दिता म्हणपाक लागलो. 2 दीस जाले, 8 दीस जाले, 15 दीस. मागीर फोन करते, मागीर शेड शेड ना तुजे कडेन, शेड रेडी कर म्हणपाक लागले. शेड पासून रेडी करून दाखयले, तो पासून येवंक ना. एक दीस येयलो आनी पळोवन गेलो, आपूण हाडून दिता म्हणपाक लागलो. फोन केले 8 दिसान, 15 दिसान, म्हयन्यान एक एक पावट फोन काडटा आनी मागीर फोन करीत ना. आनी आमी ताका विचारलें, बाबा कितें गोरवां ना हांगा आसा, आपूण पेपर घातलेले आसा, पेपर येवपाचे आसा, अजून जावपाक टायम लागतले, टायम लागतले. इतले दीस काडले, तो हाडून दिता, हाडून दिता म्हणलो. ताका लागून आमी हें करूंकूच ना. कळ्ळें तुका? राज म्हणून ताका हांव सेम इतलें सांगपाक सोदता, म्हाजी गोरवां खंय आसा ती म्हाका गोरवां मेळपाची आनी हांव परतो धंदो चालू करपाक सोदता. देव बरें. दुसरें जो आतां हांव सांगता, आमची फार्मराची कोस्टाची गोरवां, ती स्किमीची गोरवां न्हू ती. एक फार्मराची वयली दोन एक जोत आयलें रातचे 12 किलो, ते आमी देड वरस कोर्टान चिकोवन ते जोत हाडले. दुसऱ्या दुसऱ्या फार्मराचे गाय दूद काडटना चोयल्या, एक ग्रुपान येवन चोयली, तेणें दूद काडली, गायक सदांचे भाशेन सोडून दिली. एक गायक एक 100-150 मिटर पयस वयताच ते गायक तेणी धरून येयली. ताचेर इन्क्वायरी ना. तांकां रस्त्याची गोरवां जाय जाल्यार रस्त्याची व्हरपाची. कोणाचेरूय कंप्लेन केल्यार ते कंप्लेनराक घरा हाडपाचो, बराबर हाडपाचो. कंप्लेन आमकां आमच्या गांवांत पंचायत आसता, पंचायतीक पावपाक जाय, सोसायटीक पावपाक जाय, मेंबराक पावपाक जाय आनी तेजे उपरांत ते डिस्कस करून, प्रूफ दवरून तुमच्यान गोरवां व्हरूं येता.